भाऊसाहेबांची समाधी वाळीत वडयल्या अशी खंत म्हापशेकारांनी उक्तायल्या। वंचित लोकांचे हात आणि पाय बळिश्ट करपाची संद दिवपी गोंयचो एकमेव मुख्यमंत्री अशी भाऊसाहेबांची वळख। भाऊसाहेबांचो मगो पक्ष काँग्रेस वा भाजपाचे दावणेक बांधला, त्याची वळख आयज फकत हार घालपा पुरतीच दवरल्या अशें म्हणत म्हापशेकारांनी सुदीन ढवळेकाराक बरोच तासलो। गोवा दमण आणि दीवचो पयलो मुख्यमंत्री दयानंद बांदोडकराची पुण्यतीथ गोंयभर मनयली। भाऊसाहेब बांदोडकरान 1967च्या ऐतिहासीक गोंय वेंचणुके वेळार गोंयचें फुडारपण केलें, जेतून लोकांनी महाराष्ट्रांत विलीन जावचे बदला गोंयाचो केंद्र शासीत प्रदेशाचो दर्जो राखून दवरपा वटेन मतदान केलें। 12 ऑगस्टाक फोंडा, पणजी, म्हापसा अशा विविध सुवातांनी भाऊसाहेबांच्यो लोकांनी यादी जागयल्यो। म्हापशा शेतकार आणि कुळ मुणकार समितीच्या प्रतिनिधींनी भाऊसाहेबाचें गोंय सुदारणेंतलें म्हत्व अधोरेखीत केलें। मांडवी वयलो पयलो पूल तेणेंच बांदलो, तेका जोडून पर्वरे येतल्या फ्लायओव्हराक भाऊसाहेब बांदोडकराचेंच नांव दियात। भाऊसाहेब बांदोडकराचे पुण्यतिथी निमतान म्हापशेकारांनी मागला। कुळ मुणकार संघर्ष समिती तशेंच बोडगेश्वर संघटना आणि रिफॉर्मर्स हे तिगांनी मिळून आज भाऊसाहेब बांदोडकराची पुण्यतिथी केल्या। आणि पुण्यतिथी करपाचें कारण कितें की आमकां जे भाऊसाहेबान दिलें तशेंच त्याची जमीन राहील त्या जाग्यार बरे कायदे हाडून दिले, शिक्षण दिलें, नोकरी हाडल्यो आणि आमकां एक बहुजनाचें राज्य स्थापन केलें। ते बहुजनाचें राज्य खंय तरी आज गायब जालां आणि ताचें विलीकरण बीजेपीक जालां। आज तुम्ही पळयात भाऊसाहेब बांदोडकराची समाधी कितली वर्सां जाली, अक्षरशः ती गोवन पडली, मोडून पडली, तरी पण आज आमचो सरकार फाटी फुडें कितें जाता म्हाका खबर ना। अरे बांदात मरे कितलो टायम लागतलो म्हाका सांग पळोवया, आज पर्यंत तुमी ती बांदून कंप्लीट करूं ना। जशें म्हाका छत्रपती शिवाजी महाराजाची याद येता की छत्रपती शिवाजी महाराजी अशीच समाधी वाळीन घातिली, 200 वर्सां घातिली। जेन्ना आमचो ज्योतिबा फुले थंय गेलो, वयर गेलो, ताणें ती समाधी सोदून काडली। तशीच आमची ही भाऊसाहेबाची समाधी तुमी वाळीत घालपाक सोदतात। आज भाऊसाहेब बांदोडकर जे पळय आसात ते फक्त समाधी आनी पुतळ्या मदीं सीमीत जाल्यात, तांचें कार्य कोणूच मुखार व्हरना। आतां हो जो पळय आहा न्ही पक्ष चलोवपी मार्क्सवादी गोमंतक पक्षाचो ढवळीकार, तो एक बेबो जाला। बेबो म्हणल्यार हांव कित्याक म्हणटा की हे बेबे जे पळय आसतात न्ही, पावस जसो पडलो काय ना भायर ते डराव डराव करतात आनी भायर सरतात। म्हणटकीर आतां इलेक्शन जेन्ना पळय येतलें तेन्ना पार्टी घेवन भायर सरतले, डराव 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 बहुजनाची पार्टी मरे, आमची पार्टी मरे, भाऊची पार्टी मरे। आनी मागीर जर इलेक्शन जालें ताचे बेबे कितें करतात, गीम पडलो म्हणटा खंयच्या तरी खडबांनी पोनाक लिपतात, ह्या खडबांनी त्या खडबांनी। तसो मागीर हो ढवळीकर तो पक्ष घेवन खंय तरी बीजेपीच्या गोट्यांक केन्ना काँग्रेसीच्या गोट्यांक असो कोण कितें काय म्हणल्यार हाणें वाट लायल्या। आज खरोखर अक्षरशः ह्या मनशान हो MGचो पक्ष आशिल्लो, जो तळागाळाचो पक्ष आशिल्लो, लोकांचो पक्ष आशिल्लो, हो स्थानीक पक्ष आशिल्लो, खंय तरी आज काँग्रेसीच्या राष्ट्रीय पक्षांक नाजाल्यार BJP पक्षांक बांदला। तुका समज म्हणून जमना जाल्यार तूं भायर सर। अरे आमी येदी व्हडली चळवळ केली, भाऊसाहेबाचें नांव येवचें म्हणून एअरपोर्टाचेर 3 वर्सां केली, सुभाष हांगा सगळे आमी आसात, पूण तुवें कित्याक म्हणल्यार ताचें लात मारून तेका म्हणल्यार मनोहराचें नांव दवरलें। आमकां खूब वायट दिसलें। फाटीं आमी परेड ग्रावंडाक आमी सांगलें की बाबा नांव दवरात म्हणून। तो भाऊसाहेबाचें नांव जें मुखार हाडपाचें ताचें कितें तरी कार्य मुखार हाडपाचें तूं करच ना। फक्त कित्याक म्हणल्यार समाजीक कित्याक म्हणल्यार फुलां घालता आनी कित्याक म्हणल्यार आतां भाऊसाहेबाक पुतळ्याक हार घालता, हें चलपाचें ना। तुजे कडेन समज म्हणटा जायना पक्ष चलोवपाक, तूं फाटीं सर। फाटल्या दिसांनी आमचे सुभाष केरकर बी हेंच्यांनी वांगडीन आमी तेन्ना एअरपोर्टाचे मोपाचें उद्घाटन करच्या पयलीं आमी भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव घालपाचें म्हणून आमी डिमांड केल्लो। तेच्या बरोबर आयचे दिसा हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, पयलीं गोंयचो पूल बांदलेलो मांडवी ब्रीज हो भाऊसाहेब बांदोडकरान बांदलेलो, आतां नवो हो ब्रीज बांदलेलो आहा, पर्वरी फ्लायओव्हर बांदलेलो आसा। आमी आज डिमांड करता भाऊसाहेब बांदोडकराच्या दिसा आयज गोंयचो जो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर आहात बाब सुदीन ढवळीकारा कडेन आयज डिमांड करता, तूं एसेंब्लीन मरे हो प्रश्न घाल आतां एसेंब्लीन की हे पुलाचें नांव आतां हो फ्लोय बांदतलो न्हू तो श्री आमचो कैलासवासी भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव ते पुलाक घाल। कित्याक लागून तोच पूल त्या फुडें कंटिन्युएशनाक नवो केल्लो आसा। आमकां उगडास उरतलो भाऊसाहेब बांदोडकराचो आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान करून दाखोवपाक जाय। आनी रोहन खंवटे जो आयज बहुजन समाजाची निवडून येता न्हू ताका हांव विनंती करता आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन विनंती करता आनी इतक्या गोंयान जे जितले बहुजन समाजाचे आमदार आसा, मिनिस्टर आहा, तेंचे कडेन हांव विनंती करता की ह्या नव्या पुलाक
परवरीचो बांदपाचो जो आसा तेचें नांव आमचो भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव दिवपाचें. तुमी जर मनोहर पर्रीकराचें नांव ते सायडीक जर दिता, रॉंग सायड आहे. आयज तुमी नांव हे भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव त्या पुलाक गोवा दिवपाचें म्हणून मागता. नॅशनल हायवेचो जो अलायनमेंट जाल्लो आसा तो अलायनमेंटाक हो जो आमचो हाफ जो पार्ट जो आसा तो त्या अलायनमेंटाक वता. पूण भाऊसाहेब बांदोडकराचो स्टॅच्यू जे जाग्याचेर आसा थंय ताका हानिकारक कांय ना. पूण हेजे पेक्षा बरें हें उद्यान जें आसा सगळें काम जाले नंतर तें बरें ताका स्वरूप दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी ह्या संदर्भांत घडये ह्या चौकान जर एखादो आमचो जर बसपाक जर जायना, बसपाक शकपाना जाल्यार ताजेर सगळ्यांचे विचार ताजो सहमती घेवन मुखार पावलं उरतले. पूण विचार मनान आसा, कारण भाऊसाहेब बांदोडकर हे आमकां उंचेल्या पांवड्याचेर दवरुपाकूच जाय, तेजे विचार आमकां मुखार व्हरपाक जाय आनी तो स्मरणान कायमचो उरपाक जाय येणारी अनेक जनरेशनां. त्या खातीर हें सगळें जाले नंतर ताजे सविस्तर नियाळ, ताजे सविस्तर प्लॅनिंग जातलें इतलें सांगले हांव हेच्या बद्दल. गोंय राज्याचे पयले मुख्यमंत्री आनी जे भाग्य विधाते तांची पुण्यतिथी सगळ्यात पयलीं तांच्या स्मृतीक अभिवादन करता. भाऊसाहेब बांदोडकर आनी जो गोंय राज्याचो एक पांय आसलो, सुविधा बाबतींत आसत किंवा शिक्षणा बाबतींत जे कार्य केलें तें सुद्दां त्या वेळार जे तरणाटे आशिल्ले, यूथ आशिल्ले सगळे गोंय राज्याचे, तांचो विचार करून तांणी ती पावलां उचलली जेणे करून ते यूथ त्या वेळार योग्य शिक्षण घेवपाक पावले. आनी आज गोंयभर एक जी आमची हायस्ट लिटरसी म्हणटा ती तांकां लागून शक्य जाली, कारण तांणी त्या वेळार युथाचो आनी तरणाट्याचो जो प्रश्न आसा किंवा तांचे जे विचार आसा ते मनान दवरून काम केलें. आयजूय बी जे तरणाटे आसा, यूथ आसा सगळे आमचे सारके, तांणी विचार करपाक जाय. तांणी जो पांयार रचलो त्या विचाराच्या मार्गार सगळ्यांनी आमी वचपाक जाय, जेणे करून तांचें जें स्वप्न आशिल्लें एक गोंय बरें जावचें, गोंय समृद्ध जावचें, तें समृद्ध गोंय साकार करपाक तांचो विचार आज आमी सगळ्यांनी घेवन जर गेले जाल्यार नक्कीच म्हाका दिसता तांकां खरी श्रद्धांजली आसतली अशें म्हजें मत आसा. त्या खातीर सगळ्या गोंयच्या तरणाट्यांक आसत किंवा जे सगळे गोंय राज्याचे मत मागपी आसा तांकां विनंती आसा की भाऊसाहेब बांदोडकराचे विचार मुखार घेवन आमी कार्यरत रावपाक जाय. त्या खातीर सगळ्यांक विनंती आसा आनी आज परत एकदां तांच्या स्मृतीक हांव